जॉब स्कॅम हाजेर म्हाका दिसता पुराय गोंयची नजर आसा आनी तातूंतले जे प्रायम अक्यूज आशिल्ली पुजा नायक हांची आयज क्रायम ब्रांचेन हजेरी जाल्या। आमी सद्या क्रायम ब्रांची भायर आसा आनी एक दीस पयलीं पुजा नायक हांच्यांनी रिवील केल्लें की तांचे कडेन PWD ऑफिसर्स, IAS ऑफिसर्स आनी जे मिनिस्टर आसा, एक सिनियर मिनिस्टर आसा, हाचें नांव आपूण रिवील करतले। जर 17 कोटी जे आपले मेळोंक ना जाल्यार ते 17 कोटी खंयचे उलयता आनी हे जर जॉब स्कॅम येदो व्हडलो आसा जाल्यार खूब सिरियस गोश्ट आसा। सरकारान म्हाका दिसता हाजेर आतां खूब खोलायेन ताजेर जी चवकशी आसा ती करपाक जाय। पूण सद्या खातीर आयज अरावंड एक 4 सुमाराक 3:30-4 सुमाराक तांची हांगासर हजेरी जाली आनी अरावंड 4:30 ते 5 वरां तांची हांगासर हजेरी आशिल्ली क्रायम ब्रांचान। कितें जालें एक्झॅक्टली भितर तें आमकां कांय दिसांनी कळपाक लागतलें। आयज जेन्ना हांगासर हजेरी जाली तेन्ना खुबश्यो गोश्टी चालू आशिल्ल्यो की पुजा नायक कोणाचें नांव घेतलां काय भितर, कारण हे खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा। 17 कोटी हे धाकटे स्कॅम न्ही, आनी जॉब स्कॅम जेन्ना म्हणटा तेन्ना 17 कोटी हे खंयचे स्कॅम आसा, कितले लोक 17 कोटीन जर कामाक लागले किंवा लागपाचे आशिल्ले, हे सुद्दां खूब म्हत्वाची गोश्ट आसा हातूर। आनी जशें काल पुजा नायक हांच्यांनी रिवील केल्लें की IAS ऑफिसर किंवा सिनियर PWD ऑफिसर्स किंवा जे मिनिस्टर आसात तांची नांवां आपूण सांगतले म्हणून, तेन्ना म्हाका दिसता सरकारान हाजेर सिरियसली घेवपाची तेन्नाच्यान गरज आशिल्ली। पूण ताज्या फाटभुंयेचेर आयज जेन्ना हजेरी जाली, आजून पर्यंत मिडिया कडेन कांय उलोवप जशें ऑफिशियली उलोवप जावंक ना फ्रॉम दी पुलीस डिपार्टमेंट, पूण थोडे दिसांनी आमकां कळपाक लागतलें। पूण गोंयकारांक समजपाचें आसा की हो स्कॅम बरोच मोठो आसा। जर पुजा नायक क्लेम करता 17 कोटी ही गजाल, जाल्यार थंय खंय ना खंय तरी स्कॅम जाल्ल्याचें खुद्द कबूल करता, म्हणजे कोणी तरी पयशे घेतल्या हे अक्यूज सुद्दां कबूल करता। सो ते पयशे खंय गेले, पयशे खंयसर ताजे जी सुत्रां मेळटा, हे सद्याक म्हाका दिसता क्रायम ब्रांचाची नजर आसपाक जाय की हे खंय गेले आनी हे सोदून काडपाची गरज आसा। आनी जर पुजा नायकान हे खोटें सुद्दां सांगलां अशें जर म्हणपाचें फाल्यां प्रयत्न जालो जाल्यार हे कित्याक सांगलें, कारण पुजा नायक ही मेन अक्यूज आशिल्ली जॉब स्कॅमांतली। आनी ताजे उपरांत जे आनी एक अक्यूज आशिल्ले तांचे जे संशयास्पद मरण पावल्ले त्यो गजाली सुद्दां आमी पळयल्ल्यो आसा। जायतीं नांवां हेतूर येतालीं त्यो सुद्दां आमी पळयल्लीं आसा। पूण हे जर खोटें सुद्दां सांगपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार कित्याक करता आसतलो, कोणाक वाचोवपाक किंवा कोणाक भितर उडोवपाक करता आसतलो, ह्यो गजाली सोदून काडपाची सुद्दां खूब म्हत्वाचें आसतलें। पूण सद्या खातीर आयज पुजा नायक हांची हजेरी आशिल्ली जी क्रायम ब्रांच आसा थंयसर, आनी ताच्या उपरांत 5 वरां उपरांत तांकां हांगासरसून रिवील केल्लें आसा। ही आशिल्ली अपडेट प्रायम TV खातीर। देव बरें करूं।